देव बरो दीस दिवन तुमकां हांव मेजतां कोणी मनीस नव्या लुगटाचो फाळो पोरण्या लुगटाक घालिना घालीत बी जाल्यार तो फाळो उडलो जाता. नवो वायन नव्या पोरण्या सामड्या चिलांनी बरोवन दवरना. जर तर बरल्यार ती सामडी बुडतात आनी वायन पाजरून वता. नवो वायन नव्या सामड्या चिलांनीच बरोवन दवरचें म्हणून जेजू आमकां आज्ञा दिता. ह्या प्रकार जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा आमची जिणी नवी जायचे, आमची साल नवी जायचे, आमचे हर एक जिवितांतले हर एक संगत नवी जायचे. तर नवी जायचे जाल्यार हांवें जेजू क्रिस्ता थंय एक जायचें. कित्याक नवो तो जावन आसा जेजू क्रिस्त मात्र. नवें सावन दिवंक शकता तो जेजू क्रिस्त मात्र. आनी जेजू क्रिस्ताचो आत्मो मात्र. कित्याक जेजू म्हणटा जर तर जेजू क्रिस्ता थंय कोणी एक जाता जाल्यार तो नवो जाता. हें काम पोरनें तें गेलें, नवें तें आयलां आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं हें जालां. देवाचेंच हें काम जावन आसा. वय आमची जिणी त्याच जेजू क्रिस्ता वरवीं त्याच जेजू सांगाता आनी त्याच जेजू थंय आसा जे म्हणून जेजू क्रिस्तान आम्हा सर्वांकी विंचून काडलां. वय आमची जिणी ही क्रिस्तांव जिणी नवी जिणी प्रारंभ जाता जेजू क्रिस्ता थंय आनी जेजू क्रिस्ता सांगाता जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र साध्य तें जावन आसा देवाचें काम. जर तर कशें पोरण्या चामड्या चिलांनी जर तर नवो वायन बरोवन दवरल्यार थंयसर वायन पाजरून वता. तशेंच आज आमच्या आदाम सैमाच्या कुडींत आमी आसा. आदामचें सैम आमचें थंय आसा. आदामचें सैम वचून सर्गार वचोंक जायना. देखून जेजू क्रिस्त आमचें सैमीक जिणें नवें करूंक त्या आत्म्याक पवित्र आत्म्याक दिवन आमची जिणी नवी करूंक आशेता. आनी ही नवी जिणी आमी प्रारंभ करीची जाल्यार भावार्थ गरजेचो. केदाळ आमी भावार्था वरवीं जेजू क्रिस्ताचें यातन मरण आनी पुनर्जीवनपणां थंय भावार्थ दवरता तवळ आमकां त्या पवित्र आत्म्याक भावार्था वरवीं स्विकार करूंक जाता. आनी तो पवित्र आत्मो आमची जिणी नवी करता. आनी त्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्यो मोती आमची मोनां नवीं जातात. आनी नव्या त्या मोनांत म्हळ्यार हर एक सैम आमकां सांडूंक साध्य जाता. पातकी सैम आमचे तावन पयस वता. आनी केदाळा त्या पवित्र आत्म्याच्या नियमा प्रकार पवित्र आत्म्याच्या त्या मोगांत आमी बुडतांगी जेजू क्रिस्ताचो मोग आमी अनुभव करतांगी तवळ आमचे थंय नवें साव म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचे स्वभाव आमचे थंय येतात. आदामचे स्वभाव आमचे थावन नास जावन वेतात. तशेंच आम्हा सर्वांकी त्या आपोवण्याक जेजू क्रिस्त आपयता. कित्याक थंयसर आसले फारिजेव आनी शास्त्री जेजू क्रिस्ताक धरूंक आशिल्ले. थंयसर तुजे शिस उपास करनात. ते वेळ जेजू सांगता काजाराच्या ओवळ्यांनी काजारांत कोणी थंयसर उपास करतात गी दुखेस्त जातात गी. वय भाव भयणीनो काजार असो ओवळ्ळो तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी तो जेजू क्रिस्त आमच्या काळजांत आसा. आनी तो राय शुभ वार्ते वरवीं जेजू क्रिस्त म्हणलो तो ओवळो म्हळ्यार तोच जावन आसा आमचो न्हवरो आमचो पती जेजू क्रिस्त आमच्या सांगाता आसतना थंय कोणीय दुखेस्त जायचे म्हणना. पूण जर तर आमी पातकी सैमाक पडता जाल्यार खंडीत आमी फाटीं परताचे जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या त्या सांगात हांवें बसाचें आनी जेजू क्रिस्ता थंय आमी केदाळा बसता पवित्र आत्म्या वरवीं आमची जिणी नवी जाता. आमेन.